महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया अमर अदृश्य एकल्याच खऱ्या देवा तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पदवीधर देवा वय वो वेळ तुवें आमकां दिलाय, तुज्या राजाची बरी खबर तुवें आमकां दिल्याय. पातकी जिणी बदलूंक आनी सोम्याची वाट तयार करूंक वय सोम्या तूं आमकां एक अवकाश तुवें दिलाय. सोम्या ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. प्रत्येक जावन ह्या वेळार तुजें उतर आयकूंक तुवें आमकां फावो केलाय. वय खोटी जिणी सांडून बरी जिणी जियोंक सोम्या तुवें आमकां अवकाश दिलाय. वय सोम्या खंतीन भरलेल्यांक, निराश जाल्ल्यांक, वाट चुकलेल्यांक, धैर्य सांडलेल्यांक कुमोकदार जावन सोम्या तूं आयलाय. एक सडवणदार जावन तूं आयलाय. सोम्या तीच सडवण आमकां तूं कळीत कर. वय जें कितें आतां उलोवंक हांव येता सोम्या तें म्हजें उतर न्हय म्हाका सोम्या तुजें उतर. आमची हर एकल्यांची काळजां मनां आमची तूं एक कर आनी सतान आनी आत्म्यान भरोवन सोम्या ही सुवार्ता आमी परगट करूंक आनी परगट केल्ली ती सुवार्ता जेजू विशयांतली सुवार्ता आमी हर एकल्यांनी काळजान मानून घेवन ती आमची जिणी सोम्याक मानवशी तूं कर. हे मागणें करता बाप्पा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. बसया मोगाच्यान. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे समेस्त थंय आसूं. सोम्या जेजू तुज्या भोव पवित्र रक्ताच्या शक्तीन म्हाका आनी तुका आयकोंक आयिल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक सर पिड्यांतलें, वायटा विघ्नांतलें, आनवारांतलें, पथकांतलें, सैतानाच्या आनी दुस्मानाच्या पासांतलें, अकस्मीत ना तयार मरणांतलें आनी जें कितें तुज्या सर्गींच्या राजा विरोध वेता त्या सर संदर्भांतलें राखून व्हर. जेजू जावन आसा निराशेन भरलेल्यांचो सडवणदार, सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक, वाट चुकलेल्यांक परत फाटीं हाडचो खरो देव जावन आसा. देखून आमी खंयसर निराश जाल्या आमचेरच आमी दोळो दवरूंक जाय. पथकाच्या कोंडान पडलाय गी आनी तिच्या अंधकारांत न्हिदलाय गी, वायटाच्या पाताळांत कुसलाय गी, काळोखाच्या सागरांत तूं बुडलाय गी, मोतींतल्या चिंतनांनी तुवें वायट चिंतलाय गी, दोळ्यांच्या दिश्टीन पाड पळयलाय गी, कानाच्या आयकोण्यांत बुरशें आयकलाय गी, जिबेच्या उलोवण्यांत गलीज उलयलाय गी, हातांनी आपडूंक नजो जाल्लें आपडलाय गी, काळजांत भोगूंक नजो जाल्लें तुवें भोगलाय गी, कुडीच्या सोबायाक तूं बोल्लाय गी, पांयांच्या मेटांनी वचूंक नजो जाल्ल्या जाग्यान तूं गेलाय गी, आशेक लागून ताळणेन सांपडलाय गी, पाताक आदार न जिणीस नाका म्हूण तुका भोगलाय गी, देवातावन पयस सरलाय गी, पेल्याचो द्वेश तुवें केलाय गी, ह्या जिणीस नाका कश्टांत आसा, पिडेंत आसा, रिणांत आसा, नालिसांत आसा, खंतींत आसा, बेजारांत आसा अशें सांगून निराश जालाय की म्हज्या भावा म्हज्या भयणी आसा तुका आनी म्हाका एकलो राखणदार, एकलो सडवणदार जेजू तुका निराश जाल्ल्या तावन फाटीं हाडचो तसलो. देवाचें उतर आयका. निराश जाल्ल्यांक तुमी हांगासर आसा जाल्यार ह्या फुडां तुमी निराश जावचे नात. ह्या हांवें निराश जावचो ना. कित्याक निराश जावन खंतीन दुखां गळोवन उशें भिजोवन रात दीस खंत काडन निराश जावन हांव सुकोन गेल्ल्या वेळार गळगळ्या रडोवन सोम्याच्या पांयां तळा बसल्या वरवीं ताका आयकल्ल्या वरवीं म्हजो जेजू म्हाका राखता, म्हाका सांबाळटा. तुका कोणी सांडल्यार हांव तुका सांडचो ना. तूं म्हजोच म्हणलो जेजू सडवणदार जावन तुका आनी म्हाका निराशेंतलें भायर हाडटा. आयका देवाचें उतर. जुडीत पुस्तक अवस्वर 9:11. जुडीत अवस्वर 9:11 आमी एक फावटी आयकुया. कित्याक तुजी सकट व्हड संख्येच्या
आदारार ना तुझे पदवेक बळवंत मनशांची गरज ना तू असक्त मनशांचो देव आणि खालत्यांचो कुमोगदार तू दुबळ्यांचो आदार तू दुबळ्यांचो आदार कोण उलया कोण सर्वेस्पर जेजू तो दुबळ्यांचो आदार सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक सांडून कोणी हांगासर गेल्या जाल्यार तुमचो या म्हजो रक्षक तो सांडून गेल्ल्यांचो सांडून वसनांतल्याचो न्हय जर तुज्या जिवितांत तूं सांडून गेलाय खंय सांडून गेलाय देवाच्या उतरांत आयकोन तुका कळी जाता तूं खंय सुकलाय सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरे आदारो हांव सुकला सकाळी भावान सांगला हांव सुकला देखून जेजू सोदून आयला आनी मुखार आणि निराशेन भरलेल्यांचो सोडवणदार कितें आयकलें निराशेन परत वाचीत चोळू कित्याक तुजी सकत व्हड संख्याच्या आदारार ना तुजी सकत व्हड संख्याच्या आदारार ना हांगा व्हड संख्या ना गरज ना मुकली व्हड तुजे पदवेक बळवंत मनशांची गरज तुझ्या म्हणजे सर्वेस्पराच्या पदवेक बळवंत मनशांची गरज ना तू असक्त मनशांचो तू देव असक्त कोण असहायक आसात असक्त आसात कलते आसात मनशांचो देव आणि खालत्यांचो कुमोगदार खालत्यांचो तू कुमोगदार तू दुबळ्यांचो आदार तू दुबळ्यांचो आदार दुबळे पयशांनी न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो खालत्यापणान तू दुबळो जाल्यार दुबळ्यांचो तू आदार सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक सांडून गेल्ल्यांचो रक्षक आणि निराशेन भरलेल्यांचो सोडवणदार निराशेन भरलाय जाल्यार तुजो सोडवणदार जावन जेजू आज तुज्या मदीं म्हज्या आयला निराश जाल्ल्यांक एक बापोय सांडीत गी एक आवय सांडीत जाल्यार कोणी तुका सांडती जाल्यार हांव तुका सांडचो ना म्हणलो जेजू हो सोडवणदार आनी एक उतर आमी आयकुया इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 7 वळू 14 आमी आयकुया सारकी उतर आयका इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 7 वळू 14 आणि ज्या लोकांचेर म्हजें नांव उलो मारला तो लोक खालतो जायत जाल्यार म्हजे लागीं मागतात जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार आनी आपल्यो खोट्यो वाटो सांडीत जाल्यार वळ्या मोगाच्या भावा भयणीनो जो मनीस खालतो वडो भावा रिक्सार आनी बऱ्यांतल्या बरें उतार आमकां दिला वय मू तुमकां मानवंगी कोणाक मानवू देवाक मानवू जर देवाक मानवता त्या मनशाक शांती ह्या संवसारांत एक कोटो जावन एक पातकी जावन तूं कालतो जाताय देवा मुखार त्या दाळा तूं देवा मुखार कालतो कितें जाता तुका शांती केन्ना आमचें पातक आमकां दुखयत पातक आमकां उडास येता गे ना आतां हांगा उतर कितें सांगल्यार पातक आसल्यार आमकां संतोश आसाय जेन्ना पातक सांडटाय वायट सांडटाय खोटेपण सांडटाय दुबाव सांडटाय कंचस नाका सोम्या हांव तुजे सारकें आयलां तुज्या मुखार आसा तूं अशें येताय जाल्यार वेचीक पुता बरी जावं पुरो व्हडलो पुतू रागार जाता व्हडणी जावं दी पूण तूं खालतो जा आतां कितें म्हणटा तो लोक खालतो जायत जाल्यार म्हजे लागीं मागतात जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार कोणा सोदीत जाय जेजू सर्वेस्पराक वय मू ओडो आमी आयकलां पुर्वज कितें म्हणटाले सर्वेस्पराच्या मंदिरां वय मू हांगा नांव आसलें कितें सोमी वाच आनी आपल्यो खोट्यो वाटो दुसऱ्यांच्यो न्ही म्हज्यो खोट्यो वाटो हांव सांडीन जाल्यार हांव सर्गार तांकां आयकतलो मोगाच्या भाव कितले एक बरें उतर पळय हे निराश जाल्ल्यांक थोडे जायतीं जाणां आसात निराश जाल्लीं थोड्यांनी म्हाका सांगलें आसा म्हाका दूख सोसूंक जायना पिडा सोसूंक जायना तशें जालां अशें जालां हांवें देवाचें उतर नाका सांगचें मागीर रावयतात मागीर आनी खंयच्या एका पास्टराची शिकवण हांव आयकताय ना ताणी तशें तांकां तांचे त्या पास्टरा वयर हांव खंय ना पूण हांगा कितें म्हणटा तुवें खालतो जावन तूं जेजूचेर तूं नदर घालची जाल्यार मुखार वास म्हजे लागीं मागतात म्हजे लागीं मागताय जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार आनी आपल्यो खोट्यो वाटो सांदीत जाल्यार हांव सर्गार तांकां आयकतलो आनी तांकां बक्षितलो हांव सर्गार तुका आयकतलो म्हाका आयकतलो केन्ना आयकता
केतना आयकता उडोला आमी आयकला न्ही आम पळय कशें एक वळती वास माथेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 3 वळू 2 वास तुमची पातकी जिणी बदला पातकी जिणी म्हळ्यार कसली जिणी आमची जिणी म्हजी जिणी आनी एकल्याची न्ही म्हजी जिणी कशी आशिल्ली ही जिणी बदलतना खालते जावन सोम्या मुखार गळगळो रडतना कितें जाता सर्वेस्पर सरगरतान तुजे मागणें आयकतलो आनी तुका बक्षितलो मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमी निराश जाता निजाय की जेजू तुका आनी म्हाका निराश जावंक येवना निराश जाल्ल्यांक तेंता न्हू पाटी हाडूंक आयला आज आमकां पाटी हाडूंक देखून पळया आनी एक उतर किर्तन पळय दावीद गितां म्हणटा पळया किर्तनांत अवस्वर 40 आनी 3 वळ 5 कित्याक तूं दुखेस्त कित्याक तूं कंतिश्ट आज तुजें तें खंत आसा जाल्यार आज तुका दूख आसा जाल्यार कित्याक तुका आनी तुजें कितें आसा पळय तुवें सांडूनाय सोडलाय जाल्यार तुका दूख ना मागीर वास कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट कित्याक हे हास्कार सुस्कार देवाचेर विश्वास दवर हांव ताची परतून स्तुती करतलो तो म्हजो तारोक म्हजो देव भरत वास कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट कित्याक तूं इतलो खंतिश्ट कित्याक हे हास्कार सुस्कार हे उतार आसा पळय हांवें व्हरोन पळयचें जर हांव खंतिश्ट सकाळी भावा रोशना सांगलें न्ही की हांव भायर ते निजागी सत मोगाच्या भावा भयणीनो निजागी सत जर आज आमी संतोष आसा आज म्हजे ते संतोष आसा तो आज आसा पयले ना तुला जावं पुरो पूण आज म्हजे ते संतोष आसा कित्याक संतोष वास देवाचेर विश्वास दवर देवाचेर विश्वास दवर हांव ताची परतून स्तुती करतलो मोगाच्या भावा भयणीनो केन्नाय पळया एक उतार आयकोन फाटये निर्गमन अवस्वर 20 आनी 3 वळ 25 एक्झोडस 23-25 एक वाचून मागीर हांगा ये तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आणि पिडा शिडा तुमचे तोंड पयस करतलो आयकलेंगी सारकी आयकलेंगी आमचो विश्वास असो आसा जाय ल्हान सुद्दां दाखलो दिता पळया हांव ताकोडे आसतना एक उदका खातीर कितलीं बोरां हांवें कोणल्यान पयशे ना ते ताळा रीण काण कितें करना आसले भांगार विकून आमी बोरां केल्या 500 बोरां केल्यांत खंय सरी उदक ना 2 बांयां काडलो फातर फुटोवन थोडो फुटोवन वयर थोडप उदक ना खंत बेजाराय इराराय निराशपण एंत आशिल्लें पूण थंयच्यान भायर सरलो आनी ह्या जाग्यार पावलो आनी पयले फावटी म्हाका पाद्र्याबान थंय एक जागो म्हाका दाखोवन दिलो आनी ती बोर काडटना 40 मिटरच उदक डिसेंबर लास्ट हें सॉरी म्हाका दिसता मेयाची डेट कोत्तना त्या दीस लास्ट संजेर आमी बोर काडलां राती काडलां दुसरे दिसा संजेर शिरंदर असो पावशिल्ले दीस सुरू जाल्यात पूण त्या दीस 40 फीट जाताना पिटीर उदक अशें भायर वमतलें ताच्या उपरांत एक 170 दिवसां काडलां मागीर आमकां काडून सोडूना जाल्यार उदकाची रासस मात्र न्ही बांय काडली इतलें उदक इतलेशा जाग्यांत इतल्यो फळ वस्तू आमी केल्यात म्हाका भाव भयणा लेक सांगलो कितलीं फ्रुट्सां आतां एक फ्रुट्स हें खंय ना तसले एक फ्रुट्सार ये देशा झाडार अशीं ती रास तुजे ग्रेप्सा भशेन तसलीं फ्रुट्सां जातात तातूंत कोणेंय सांगलें म्हणून हांवें एकदां हाडलें लायलें पळय त्या मातयेर ये देशा झाडार गोस देवल्या जाता काल सदांय पळयता पोर 2 पडले ते पाद्र्या धाडले फोटो आज पळयता आनी 4 फांट्यार गोस रावंड अशें ग्रेप्सा भशेन म्हळ्यार अर्थ कितें हांव तुमकां सांगता म्हळ्यार जेन्ना हांवें विश्वास पयलीं आमचो विश्वास आसलो कोणाचेर सगळ्यांचेर आसलो पूण हो विश्वास सगळो थंय भायर सरतना काडलो काल सर्वेस्पराची एकल्याची मात्र स्तुती केली ताचे मात आराधन बापाचे पुताचे पवित्रात्म्याचे कसो आशिर्वाद देवन आयलो पळय कशी म्हजी पिडा गुण जाली पळय कशें खोटेपण म्हजें पयस जालें पळय म्हाका भावा भयणीन आज हो संतोष बघूंक कारण इतलेंच देखून पळया न्ही आमकां कित्याक खंत ती तूं आतां परत वास फाटी येवन तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतलो आशीर्वाद तुका जाय खाणाचेर तुज्या उदकाचेर तुज्या जिविताचेर हर एकाचेर आशीर्वाद जाय सर्वेस्पराचेर एकल्याचेर विश्वास दवरीत जाय देखून दूख ती वळ वास किर्तन आतां वाचिल्ली 43:5 वास कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट कित्याक हे हास्कार सुस्कार देवाचेर विश्वास दवर
हांव ताची परतून स्तुती करतलो हांव ताची परतून स्तुती करतलो हांव ताचे परतून गितां गायतलो परतून देवाची उतां परग करतलो तुमी सांगूंक शकतले बसल्ले गाडची जर असलो बरो असो तुका निराश करिना म्हणटा देवाचें उतर देखून किर्तन कितें म्हळें किर्तन 43:5 आसा कित्याक तूं इतलो कंतीस कित्याक तूं इतलो कंतिश्ट कित्याक हे हासका सुस्कार देवाचे विश्वास दवर कोणाचेर खंत आसा की खंडीत आसा देवाचें उतर सांगता न्ही गी हांवें सांगचें की जुआंवचो शुभ वर्तमान आवस्वर 16:22 16 जुआंवचो शुभ वर्तमान 16:22 तुमचे विशांती तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो हांव तुमकां परत्यान पळयतलो दवळ तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली पळया जेजू म्हणटा हें उतर हांव तुमकां परत्यान पळयतलो म्हळ्यार त्या दाडा संतोष भक्त परतून पळयतना आमी परत जाय कशें परत जाय आमकां राग नाका मोसोर नाका द्वेश नाका वायट नाका खंयचेंच नाका संवसाराची आस्त नाका बोधीक नाका खंत नाका थंय हांगा बसचें नाका सोम्याच्या पांयां दाळा बसोवन तूं कुशी व्हरताय जाल्यार सर्वेस्पर संतोष पावतलो म्हणजे जेजू परतून येताना तुमी संतोषान भरतले देखून एक कांतार आसा तें तुमकां समजता कळत ना कन्नडा हांव सांगता आयका समा सारकें ಯಾಕೋ ತಮ್ಮ ಸುಮ್ಮನೆ ಕೂತಿ ಬೇಜಾರಾಗೈತೇನೋ ನನ್ನವರಲ್ಲಿ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಗತಿಯೇನೋ ಯಾಕೋ ಅಣ್ಣ ಸುಮ್ಮನೆ ಕೂತಿ ಬೇಜಾರಾಗೈತೇನೋ ನನ್ನವರಲ್ಲಿ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಗತಿಯೇನೋ ನೀ ಚಿಂತೆ ಮಾಡಬ್ಯಾಡೋ ನೀ ಒಬ್ಬ ನಿಲ್ಲಲ್ಲೋ ನಿನ್ ಪಕ್ಕಕ್ಕಿರುವ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಕಾಣೋದಿಲ್ವೇನೋ ನಿನ್ ಪಕ್ಕಕ್ಕಿರುವ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ಕಾಣೋದಿಲ್ವೇನೋ ಬಂಧು ಬಳಗವೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಸಾಥ್ ಕೊಡುವುದಿಲ್ಲ ಬಂಧು ಬಳಗವೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಸಾಥ್ ಕೊಡುವುದಿಲ್ಲ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ ಕೈಲೇಲಾಗುವುದಿಲ್ಲ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಮಾತಾಡಿಸ್ತಾರೆ ಕೈಲೇನಾಗೋದಿಲ್ಲ ಸ್ಥಾನಮಾನವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೆಸರು ಲೆಕ್ಕಕ್ಕಿಲ್ಲ ಸ್ಥಾನಮಾನವೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೆಸರು ಲೆಕ್ಕಕ್ಕಿಲ್ಲ ಇದ್ದಾಗಂತೆ ಇರ್ತಾರೆಲ್ಲ ಇಲ್ದಾಗ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಇದ್ದಾಗಂತೆ ಇರ್ತಾರೆಲ್ಲ ಇಲ್ದಾಗ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನೀ ನಂಬಿದಂಥವರೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ನೋಡ್ತಾರಂತೇನಿಲ್ಲ ನೀ ನಂಬಿದವರಂತೆಲ್ಲ ನೋಡ್ತಾರಂತೇನಿಲ್ಲ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಂಬು ಸಾಕು ಮೋಸ ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಂಬು ಸಾಕು ಮೋಸ ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ येता तूं केदाळे मोसा म्हळ्यार सोम्या जेजूक वळखताय जाल्यार ताच्या सांगात आसल्यार तूं केन्नाय निराश तूं जायनाय मगाच्या भावा भयणो पळय आनी एक उतर आयकुया इजायाचो पुस्तक अवस्वर 3:3 वळ 25 आयकुया इजाया चॅप्टर 43:25 वाच मुजेच खातीर सगळे तुजे अपराध पुसून काडटा तो हांवच हांव तुज्या पातकांचो आनीक उगडास करचो ना हांव तुज्या पातकांचो आनीक उगडास काडचो ना म्हणटा सर्वेस्पर काडटा की सर्वेस्पर केदाळ काडिना तुवें तें पाताक सोडल्यार मात्र तुवें वायटाक फाट केल्या मात्र सर्वेस्पराची वाट तुवें चलताय जाल्यार मात्र पळयात धर्मतज्ञ कृत्यां अवस्वर 2:20-8 एक पिटे आयकुया ॲक्ट 2:28 जिविताची वाट तुवें म्हाका दाखयल्या एक पटी जिविताची वाट तुवें धरल्या ती वाट सोडी नाका म्हणटा जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्याय तुजे समोर संतोषान तूं म्हाका दोशी करतलो मोगाच्या भावा भयणो जर जिविताची वाट आमी विसरून काडल्या जाल्यार तो आमकां संतोषान दोशी करतलो म्हणटा वय मू देखून एक नवें कार्य तो करून बैसरला कोण सोमी आमचो तुजे थंय म्हजे थंय हें नवें कार्य आयकुया इजाया 43:19 पळय एक नवें कार्य कशें करता पळय तो पळया हांव एक नवें कार्य करता आतांच ते उजवाडा येता आतांच म्हणजे आजच सांगास जाय जे ते उजवाडा घ्यायचे आमच्या मध्ये तयार आसात आयकूंक आतांच ते उजवाडाक येता
तुमकां ते दिसना काय? तुमकां तें दिसना काय? वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करता. पळय आयकलां वय मू अरण्यात हांव एक रस्तो करता. सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयता. आतां अरण्य रान खंय आसा आनी न्हंय खंय आसा? सुकी म्हळ्यार अरण्य आनी कितें म्हणलें तें? सुक्या सुके करडे भुंयत न्हंयो उपजयता. आतां सुकी करडी भुंय खंयची ती? मारू मी हांगा जावदीची मस्कची न्ही. ही हांगा आमचे जिवितांत एक सुके खरडे भुंयत एक न्हंय वळाशें तो करतलो. म्हणजे अर्थ कितें? परने गेलें, वायट गेलें, सगळें पयस गेलें आनी ताणें आमकां परत एक नवें जिवीत दिलें. कन्नडांत सांगचें जाल्यार ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ದೊಡ್ಡದಲ್ಲ, ಪದವಿ ದೊಡ್ಡದಲ್ಲ, ಕಷ್ಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡುವವರೇ ದೊಡ್ಡವರು. कितें म्हणटा? ವ್ಯಕ್ತಿ ದೊಡ್ಡದಲ್ಲ, ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ದೊಡ್ಡದಲ್ಲ, ಪದವಿ ದೊಡ್ಡದಲ್ಲ, ಕಷ್ಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡುವವರೇ ದೊಡ್ಡವರು. ಯಾರು ಅವರು? कोण तो? ऐका देवाचे उतार. कीर्तन 40 ओळ 1. कोण तो पळया? देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ. कश्टां आकांतांच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. कश्टांच्या वेळार आकांताच्या वेळार आकांत वय मू आकांत आयला आमच्या जिवितांत. जायते पटे आकांत आमच्या जिवितांत आयला. जावंक पुरो आमच्या बऱ्या वरवीं या आमच्या वायटा वरवीं. पूण आकांत उरतलो गी सौम्याच्या पांयां निरंतर रावता आसतना मगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया इजाया 12 आनी ओळ 2 पळया कोण सरेस्वर कसो तुका आनी म्हाका एक आसरो एक पळया कसो रावता पळया मगाच्या भाव एक थारान जावन तो रावता आमच्या मुखार. पळया वय देव म्हजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोंचो ना. पळया हांव आनी मुखार भियोंचो ना. हें उतार आमकां घट्ट धरी जाय. परत वास. वय देव म्हजें तारण, देव म्हजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरता. हांव ताचेर विश्वास दवरता. कोणाचेर? जेजूचेर विश्वास दवरता. म्हणजे सरेस्वर विश्वास दवरता आनी हांव केदींच भियोंचो ना. कित्याक? सर्वेस्प म्हजें बळ आनी म्हजें गायन, तो जाला म्हजें तारण. तो जाला आज तुजें आनी म्हजें तारण. आनी कोणूच तारण दिवंक आमकां शकता गी? जेजू शिवाय आमकां तारण आसा गी? देखून मगाच्या भावा भयणीनो पळया कोण तो देव? जुवांचें पयलें पत्र 5:20. कोण तो देव हें आमकां कळीत जावन दी. देवाच्या पुतान संवसारी येवन करया देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिलां म्हूण आमी जाणाव. आमी करया देवा सवय आसा. कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सवय आमी आसा. जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारी येवन होस्स करो देव. पळया होस्स करो देव, होस्स सस्नीक जिवीत. पळया कोण तो देव? जेजूस आमचो देव वय मू. जेजूस स्वामी म्हूण तुज्या वंटांत उसारशी जाल्यार आनी काळजांत सतमानशी जाल्यार देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला आनी बापाच्या उजव्या कुशीन बसला म्हूण तो सतमान थंय तुका सोडवण वय मू. ही सोडवण वय मू. येसू नन्ना देवा, येसू नन्ना जीवा, येसू नन्ना ಏಕೈಕ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ ನಿಜ ದೇವಾ. ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಏಕೈಕ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ निज देव. एकलोच देव तो तुका आनी म्हाका राखता आनी म्हाका सांबाळटा, म्हाका तुका पोसता आनी आमचो चड मोग तो करता. मोगाच्या भावा आनी भयणी देखून जेजून म्हणा ये या म्हज्या सरशी तुमी सोमेस्त संतोशान आसलेलो, सुखांत आसलेलो, जाय पुरतें आसलेलो ना. जेजू जेताना आमी खाली हातांनी येजय आनी जेजू आमकां बरोवन धाडटा. खाली हातांनी आयल्या आमी ते आतां निमाणे पूण हांगा खाली आतां म्हणजे कश्टांत येल्यानो, वजान वयतलेनो म्हजे सरची येया. जेजू म्हणटा हांव तुमकां विशय दितलो म्हणजे दोंगणी जिवीत निराशेन भरलेले हांगा म्हूण. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 11 वळो 20 आनी 8. 20 आनी 8 आनी 20 आनी 9 दोनी वळो वाच. येया म्हजे सरशी
समेस्त तुम्ही कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो आं मुझे जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका आनी म्हज्या लागच्यान शिका कित्याक कित्याक हांव बोल्या आनी खालत्या काळज आसो म्हळ्यार हांव बोळ्या आनी खलत्या खळज आसो आनी तुमकां समाधान आनी मेळटले तुमकां समाधान मेळटलें मेळटा की ना कोण जेजू थंय येता जेजू अशी येता पळय तांकां समाधान मेळटा कित्याक जेजून ह्या संवसाराचेर जैत व्हला आनी खंयच्याय मनशांनी जैत व्हरूंक ना केदे व्हडले राय आयले गेले वय मू केदे व्हडले प्रवादी आयले गेले तांणी जैत व्हरूंक ना पूण ह्या संवसाराचेर जैत व्हला एकल्यांत जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 वळ 30 आनी 3 मुझे ते तुमकां समाधान मेळचे खातीर जेजू थंय तुमकां समाधान मेळच्या खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या जेजूस म्हणटा संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला हांवें संवसाराचेर जैत व्हेला पळय मोगाच्या ह्या जैत वेल्ल्या ते कित्याक जैत वेला जेजू जर जेजू येता जाल्यार तुका जैत मेळटा की ना म्हाका जैत मेळटा म्हाका फुल्ल बरोस आसा हो बरोस हांवें केदीच सांगू ना म्हजो स्वामी म्हाका राखतलोच पडल्यार म्हाका उठयतलो खंय दांटून पडल्यार म्हाका तो परत उबो करतलो करता की ना ताचेर विश्वास दवरल्यांक देव कशें येजय कण्णीरा सोरी सुताली ना बंदे निन्न बळी ಕಣ್ಣೀರನ್ನೋರೆ ಸಾಲೆಂದು ನಾ ಬಂದೆ ನಿನ್ನ ಬಳಿ ಅಂಜದಿರು ಮಗನೇ ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ ನಿನ್ಬರ ನಾನೊರುವೆ ಆನಂದನ ಕೊಡುವೆ ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿರಲು ಸಾಲದ ಶೂಲಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ತಿವಿದಿಡಲು ಅಂಜದಿರು ಮಗನೇ ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ ನಿನ್ನೆಲ್ಲ ಶಿಲುಬೆಯನು ನಾನೊತ್ತುಕೊಳ್ಳುವೆನು ರೋಗ ರುಜಿನಗಳು ನೋವಾಗಿ ಹಿಂಡಿರಲು ಮರಣದ ಭಯದಲ್ಲಿ ನೀ ನಾಡೋಗಿ ಬೆದರಿರಲು ಅಂಜದಿರು ಮಗನೇ ಹೆದರದಿರು ಮಗಳೇ ಆರೋಗ್ಯ ನೀಡುವೆನು ಆನಂದ ನೀಡುವೆನು ನಂಬಿಕೆ ದ್ರೋಹಗಳು ಬೆನ್ನಲ್ಲಿ ಇರಿದಿರಲು ನಿನ್ನವರೇ ನಿನ್ನ ಹಿಂದೆ ಸಂಚನ್ನು ಮಾಡಿರಲು ಕ್ಷಮಿಸು ಬಿಡು ಮಗುವೇ ಪ್ರೀತಿಸಿ ನೀ ಜಯಿಸು ಕ್ಷಮಿಸುವ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ನಾನೆಂದು ನೆಲೆಸಿರುವೆ ನನ್ನ ರೂಪದಲ್ಲೇ ನಾನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದೆ ನನ್ನ ಉಸಿರೋದಿ ಪ್ರಾಣವ ನೀಡಿರುವೆ ನೀ ನನ್ನ ಕಂದನಲ್ಲವೇ ನಾನಿನ್ನ ತಂದೆಯಲ್ಲವೇ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದೆ ನಿನ್ನನ್ನು ಖಂಡಿತ ಕಾಯುವೆನು ಖಂಡಿತ ಕಾಯುವೆನು ಖಂಡಿತ कायुवेनु पोसतागी ना मात्र ताचेर विश्वास दवरी जाय जिणी आमी बदली जाय एक काणी सांगता ल्हानशी मोठी काणी सारकी आयका एक तरणाटो खोलो तरणाट म्हाका कसो एकदम यंग म्हणत न्ही यंग तो एक खोलो खाण नासतना ताका शिकार कांय मेळोना खाण नासतना भुकेन भुकेन वळवळटा असो नित्राण जाला निराश जाला निराश खाय येना सोलोवन थांकाना अशें येता येताना एक रुखाच्या मुळांत एक ल्हान बुराक दिसता रुखाच्या मुळांत एक ल्हान बुराक दिसता त्या बुराकांत एक उंदीर मांडो भायर घालून बसला हाका बुकेच्या भूक लागल्या सोलोवन सकाळ येता आनी कितें त्या मांट्या कडेन येताना उंदीर भितर दवरता
आतां लो मांडो रिगयता आनी वो कोलो भितर वेता रुखाच्या भितर वचून पयलें त्या उंदराचो ताणें खाता तितलें म्हणटना रुखाच्या भितर मांटे व्हडले मांटे खंय पणसाचो रूख गी पयलूचो कोणाक गोत्तू न्ही सॉरी आंब्या रूख जावं गी पुरो दुंपाचो रूख जावं गी पुरो भितर गोळे आसता न्ही गी भायर एक ल्हान बुराक आसता ना आतां ताच्या भितर गेला भितर तर आनी जायते उंदीर ते आसात बुकेच्या आमसराक पका पुरा उंदीर धरले आनी पुरा उंदीर केले पोट फुल्ल जालें भारी संतोश असो जावन मांडोलो भायर घालता मांडो भायर घालतना खंयच्या नमण्यानी केल्यार आखा भायर येवंक जायना वळवळता दडबडता कशें केल्यार हाका भायर येवंक जायना येताना गेला तितलें म्हणटाना एकलो म्हज्या बरें एकलो माथारो आब म्हज्या बरें म्हण न्ही एक माथारो आबा बरें इल्लीशी प्रायसो एक खोलो तो कांय बुकेन ना तो बरो असो आसा पूण माथारो इल्लोसो प्राय जाल्लो असो खोलो येताना वो म्हणटा आळे आबा कशें म्हण कर म्हाका हांगा भायर काड म्हाका जायना आळे धडपडता हांगा पुरो राग येवंक सुरू जाला म्हाका धडपडता म्हणटाना वो भायर वो तिके प्रायसो कोलो कितें म्हणटा आळे तर तूं कसो भितर गेलोय पळय येताना पोट खाली आशिल्लें सीदा गेलो भितर आतां भितर वचून घट्ट खेलाय आतां कितें जालां पोट व्हड जालां पोट सांपडलां भायर ना देखून कालें कर आतां सांजे म्हणसर तिके शांत राव भितर ओगोद न्हिदे मांडो मांट्यार दवर ओगोद न्हिदे सांज जाताना पळय कसो तूं भायर येताय पळय म्हणलो पळय आनी तूं एक लिसांव म्हाका मेळ्ळें पळय आनी गी तो थंय धडपडता ताका भायर येवंक जायना येताना गेला पोट भरलां दोश जाला पूण थंय सांपडला जर तो आनीकय तो धडपडता तो एकच नाश जाता वय मू जाता गी जायना पूण ह्या जाणट्या खोल्यान कितें म्हळें तूं शांत राव सांजेर पळय कितें जाता आनी सांज जाताना कोलो लो भायर आयलो कालें जालें केल्लें पुरा जिरलें पोट ल्हान जालें कसो गेलो कसो भायर आयलो वय मोगाच्या भावा भयणीनो आयका देवाचें उतर आमकां सारकी आतां तिदवण दिता आमी कित्याक निराश जाता कित्याक निराश जाल्ल्याक आमी कित्याक पयस सरता कित्याक निराश जाल्ल्याक फाटीं येवंक जायना म्हज्या बरें निराश जाल्लो फाटीं आयला जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो तुमी पळयता फाटीं येवंक जायना गी निराश जाल्ल्याक जेजू लागीं आसा जाणान गी आमकां कळीत ना मोगाच्या भावा भयणो कितें आयका म्हणण्यो आवस्व 3 व 11 प्रोव्हर्ब्स चॅप्टर 3:11 वाच म्हज्या पुता सर्वेस्परचे शिक्षेचो तिरस्कार करिनाका तो तुज्यो सर्वेस्पराच्या शिक्षेचो तिरस्कार करिनाका तो तुज्यो सुखी सारक्यो करतना तसो विरोध करिनाका ही उतरां पळया हांगातान आतां थंय वाचता पूण हांगातान भायर येता न्ही ही उतरां पयलें म्हाका उपरांत तुमकां कित्याक म्हळ्यार ही उतरां हांवें स्विकार केली देखून आज ह्या आल्तारीर म्हाका सोम्यान उबो केला हें उतर हांवें स्विकार केलें देखून निराश जाल्लो वायटान पडलो खोटेपणान पडलो जाल्यार सर्वेस्पराचें उतर ताच्या सेवकां मुखार तिदवितना हें उतर आयकल्लें तुमकां व्हड कळीत जालें गी हांवें सांगिल्लें इतिहासाचें वाचचें नाका इतिहासाचें दुसरें पुस्तक आवस्वर 7:14 त्या पयल्या ह्या वर्साच्या पयल्या वस्ती रितीन सोम आनी ह्याच भावा मुखांतर हें उतर म्हाका मेळ्ळें तूं सर्वेस्वरा मुखार कालतो अशें जाल्यार आनी तुजें वायट चाल खोटेपण तूं साणशी जाल्यार सरगारतान हांव तुका आयकतलो तुजी पिडा बरी करतलो तुका नव्यान हांव उखलतलो हें हांवें आयकल्लें उतर धरिल्लें उतर जिणेंत हांवें स्विकार केल्लें उतर हिब्रू 12:5 हांगा आयका आमी संवसाराक फाटीं वेता देवाच्या उतराचो तिरस्कार करता आनी देवाच्या उतराचो तिरस्कार केल्यार आमकां खंय वसा व्हडलो सकाळीं सांगला न्ही की खंयच्याय गांवांत वचून घर बदलून रावा काही जायना मोगाच्या भाव भयणो जर देवाची वळख तुका खंयच्या जाग्यार जाल्या त्याच जाग्यार राव आनी पळय कशें त्या खोल्याक जाणट्यान सांगलें वय मू ताणें कितें सांगलें शांत राव सांजे भितर राव हांव सांजे ताका काल दिल्ली 12 वरांचो वेळ पूण 11 म्हयने शांत बसलो मोगाच्या भावा भयणीनो आनी 11 वर्सां शांत बसूंक हांव तयार आसा सांगा पळय वाच हिब्रू 12:5 आपले पूत कशे देवान तुमचे लागीं उलयली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे
मुच्या पुता सर्विसपू तुका तिदवितना ताका चीत दिवन सुका नाका तो तुका बेस्टयतना तुझे धैर्य सांडी नाका सांडी नाका कित्याक जांचो सर्विसपोर मोग करता जांचो सर्विसपोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आनी जांकां आपलो पूत म्हूण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा आनी हें उतर स्विकार हांवें केल्ल्या वरवीं फादर जेरीन ह्या भावानी उतर दितना तें चीज दिवन आयकलें म्हज्या म्हळ्यार ती शिक्षा हांवें स्विकार केली म्हजी सूख हांव वळखलो न्हय पाटी पळया मोगाच्या भावा भयणो आमकां सांगतना दुखता जावंक पुरो एक ल्हान भुरग्याक एक आवय या बापय कशें ल्हान भुरग्याक ताका कशें वागयता वय कळीत आसा मू आमकां हकडां कळीत आसा हांगा भुरगीं जाल्ल्यां कळीत आसा आनी त्या भुरग्याक आमी शिकाप दिता सगळें करता बरें करता दिवन व्हड जालो भुरगो व्हड जालो व्हडो सांगला लास्टाक म्हणसर पावता PhD म्हणसर पावता वय मू ताच्या उपरांत तो म्हणटा बाबा तुका कांय कळीत ना म्हळ्यार कशें जायत बापायक कशें जायत भुरगीं इंग्लीश उलोवंक शिकतात न्ही गी बापायक म्हजे जाल्यार म्हाका इंग्लीश येना काय ना आतां म्हजी भुरगीं या आनी म्हज्या मुखार येवन इंग्लीश उलयल्यार म्हाका कांय कळत गी ती काले म्हणटीत थोडे कांय म्हण इल्ले सगळें समजता की ना कांय दुसऱ्या कांय सांगल्यार म्हाका कळटा हो त्याला हांव कितें करतलो तांकां बरें शाबासकी दितलो न्ही गी देवाचें उतर आयकला आवय बापायचो सिराप न्ही गी मनशा भुरग्यांची बुनयादूच हालोवन उडयता वय मू जर एक आत्मीक बापय आमकां शिकोवन दितना देवाचें उतर दिवन आमकां तितवितना जर आमी आत्मीक बापायकच सांगता तुका कांय कळीत ना म्हूण सांगल्यार सर्गीचो बाप कितें करतलो मोगाच्या भावा भयणीनो आमी चिंतलां गी आज ही शिकोवण हांवें आयकून खालतो जालो मोगाच्या भावा भयणीनो तूं खालतो जाशी जाल्यार तूं देवाची उतरां स्विकार करशी जाल्यार कित्याक ह्या संवसारांत बरो म्हणलो एकलोय ना सगळें सुकोवन पडलां वय म्हूण आमी आयकलां हें तर ही शिकोवण आमी आयकल्यां जाल्यार म्हणण्यो अवस्वरे त्यारा एक वळ वास प्रवोप 13:1 बुद्धवंत पूत आपल्या बापायन दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेता पूण बुध नातलेलो सूख वळखून घेवंक इन्कार करता मोगाच्या भावा भयणीनो तुमच्या जिवितांत खंयच्या वेळा कितें सूख घडल्या जावंक पुरो या तुमी देवा विरोधूच गेल्या ती जावंक पुरो पूण सर्वेस्पर ती दितना त्या उतरांचो स्विकार करा तुमचो नव्यान सर्वेस्पर स्विकार करतलो इजाया 44:22 वास इजायाचो बूक अवस्वर 40:4-20:2 वास हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भशेन आनी तुजी पातकां धुवरे भशेन पयस केल्या आयकलें गी उतर आयकलें गी हें खेदाळा तें लागू जाता आतां पुस्तकांत बरयलां आमी आमच्या कुशे प्रमाणे केल्या जाता गी नामगाच्या भावा भयणो या देवाचें उतर तुका तितवितना बेश्टायतना तुवें चीज दिवन तें तुवें सांडूंक पडलें हें उतर म्हज्या खातीर सोम्या वयनी गी हांगा फादर जेरी उतर दिता आसतना या भाव आंड्रू जावं दी या आमचो रिक्षान जावं दी या विक्रम जावं दी अशें उतर दिता आसतना हांव बसून दोळ्यान दुकान गळोवन वयर पळोवन भियें दिसतालें मोगाच्या भावा म्हाका भियोन आसलो सरस म्हाका थरथरो नासलो आज आमकां भिरांत आसा जे सोम्याची आमची जिणी कित्याक आमकां कित्याक हे कश्ट कित्याक ही अनवरां कित्याक सलवणी कित्याक आमकां सलवणी आसा कित्याक म्हळ्यार आमच्या मनांत आनीकी कुसडेपण आसा आमच्या मनांत आनीकी वायट आसा सगळें सोडा मोगाच्या भावा भयणीनो सगळें सोडा देखून मोगाच्या भावा भयणीनो देखून पळया जायते घडीत ह्या पयस पुस्तक आसात निराश जाल्ल्यांचे वय म्हूण ते निराश जाल्ले कोण जेजूचे शिस जेजूचे जेजू मरण पावलो उपरांत ते कितें जालें निराश जाल्ले ते दारां धांपून आशिल्ले वय मू दारां धांपून आशिल्ले बियान जुदेवांच्या बियान सकाळीं सांगलें मुखार खंय टेबल खंय दवरला कोणा म्हणून तांकां टेबल पावता टेबल उठोवन वचनात गी हां पूण निराश जाल्ल्या वेळार कोण आयलो मदें जेजू आयलो वय मू पळय निराश जालो पेद्रू कितें जालो गळगळ्यार रडलो की ना वळखलो की ना जेजून ताका सोडले जेजू सांगत आसलो वय की न्ही ताणें विकृत केल्यार तो निराश जाल्लो पूण तो वळखलो देवाचे उतर वळखलो स्विकार केलें दावीद वळखलो स्विकार केलें मगदलाचे मरी वळखली स्विकार केलें हांव फोडुल्ल्या वरवीं म्हाका आज वदोडतो संतोष मेळ्ळो नाल्यार ह्या परिस्थितीक आज हांव येतो ना आज म्हाका संवसाराचे खंयचेंच म्हाका नाका मोगाच्या भावा भयणो खंयचीच अशें एक अशें कोणाच्या घरावेची सयत अशें ना आशा आसा जाल्यार फादराबा सांगाता या हांगा भावां सांगाता तुमी देवी कुटुंबाच्या सांगाता म्हणून मागणें करूंक आनी 3 आनी 30 वरां तुमी दिया हांव केन्नाय ना म्हणून सोना म्हजो संतोष आज जेजूच्या सांगाता एक पोटान आज म्हजो दोडतो जाला
कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो निराश जाल्ली वय मू हागार निराश जाल्ले मोगाच्या भावा भयणीनो पळय हागारा उदेशी अब्रामाक कोण जल्मलो इस्मायल आनी सारा मुखांतर इजाक जल्मलो पूण ती सांगात भुरगीं दोगांय खेळटा आसतना सारा कित्याक मोसोर जालो पळय न्ही गे आनी ताणें सांगात आसून वचो ताका भायर घाल वचोन दी पूण अब्राम कितें म्हणटा अब्रामाक दुखलें पूण अब्रामाय कितें करता ताका बुती बांदून दिता आनी वच भुरग्याक खांद्यार बसयता आनी धाडटा वय मू आनी धाड वचोन एका झाडाच्या मुळांत भुरग्याक दवरता सुमार दीस जाले आले मुक्त जाले भुरग्याक थंय दवरता आनी एक फर्लांग पयस वचून थंय वचून बसून ती खंतिश्ट जाता आनी म्हणटा ह्या भुरग्यान मरचें म्हज्यान पळोवंक जायना निराश मोगाच्या भावा भयणीनो निराश जाली आनी तेन्ना भुरगें रडता पळय उत्पत्ती पुस्तक अवस्वर 20 आनी 1:17 इल्लो मुखार वास भुरग्याचे रडणे देवान आयकलें आनी देवदूतान हागाराक उलो करून विचारले कितें जालें हागर भियेनाका भुरग्याचे रडणे देवान आयकलां पण आनी निराश जाल्ले हागार वय मू आनी उपरांत ताका कसली संतत ताची एक व्हड संतत हांव करतलो म्हणटा अब्रामाची इस्मायलाची संतत आसा की ना कोणाचो पूत मोगाच्या भावा भयण तो अब्रामाचोच पूत पूण पळय थंय सारा तो भुरगो खेळटना निराश म्हळ्यार ताचें आस्ती तूं ताका दिवचें नाका म्हणटा जाल्यार हागार थंय निराश जातना सरस्पर कसो आयकलें मू मुकली वळ कितें वाचता उठ भुरग्याक उखल आनी ताका शाबीत सांबाळ कित्याक ताची संतत हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो पळय न्ही एक व्हड राष्ट्र करता केलें की ना ह्याच प्रमाणे कर निराश तूं जालें जाल्यार तुवें निराश जातना सर्वेस्पर देव तुका आयकता उलो मारता जाल्यार जोना निराश जाल्लो वय मू माश्याच्या पोटांत भितर 3 दीस अशें म्हळ्यार तुमी समायक चिंता भाडा मासो म्हळ्यार काय ल्हान थोंड न्ही ताची येद म्हणटा व्हड व्हडल्यो बोटी ताच्या भितर येतात वय मू आतां माश्याच्या पोटांत जोना येता एक ल्हानशी खुरू जाल्यार जावंक पुरो जोना पोटा भितर आसा पूण 3 दीस तो खरगोलाय उरला मू कसो उरला पळया न्ही चिंता पळया पूण असल्या परिस्थितींत सर्वेस्पर जोनाक राखता जाल्यार कित्याक जोनान वायट केल्लें वय मू सर्वेस्परा विरोध गेल्लो तो पूण ताकाच फाटी हाडना तो ताच्या मुखांतूच देवाचेर म्हळ्यार तें खंयच्या खोटेपण निनेवेकारांचें खोटेपण दाखोवन दिता की ना आनी दाखोवन दिल्ल्या वरवीं तें खोटेपण ते सांगतात आनी तांकां तें सर नासतना सुद्दां जाता की पूण आज हें उतर तुवें आनी हांवें इतलें गंभीर घेजय तूं खंय पडलाय रे कितें जाल्यार रे सर्वेस्परा सोम्या घट धर ह्या फुडें सोम्या हांव तुजो सोम्या तुजो जाला हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजांत मात न्ही मनांत कुडींत सगळे विश्व सोम्या खातीर ही जिणींत सोम्या खातीर असलो बरोसो पळय जोना प्रवादीचें पुस्तक अवस्वर 2:3 वास म्हज्या आकंतांच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी ताणें म्हाका जाप दिली पाताळाच्या पोटांत हांवें बोब मारली आनी तुवें म्हजो ताळो आयकलोय पळया न्ही पाताळाच्या पोटांत हांवें बोब मारली आनी सर्वेस्परान म्हजो ताळो आयकलो की ना आनी मुखार निमाणें कितें जाता माश्या कडेन सर्वेस्पर उलयता आनी जोनाक वेळार येवन मासो वोंगता वोंगच्या विशीं सांगचें नाका पळय आदले सांगलें उड आसा थोड्यांच उड आसा सोंगी पुरो रिश्तारान सांगलें घरा वचून थोडें वोंगल्यान खंय म्हाका घरा येता म्हणसर मागीर येवंक आयिल्लें मागीर थंय रावयलें हांवें जावना मागीर म्हळ्यार अर्थ मागीर इतली भिरांत आसा जमगाच्या भावा भयणीनो ह्या फुडां आमी सोम्यातान पयस वचचें न्ही देखून ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೇ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತಾ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ದಿತ್ತಾಗಿನ ಸಿರಾಕ ಸೊಬುಕ ಅವಸ್ವರ್ 2:10 इकरा ऐकूया सिराक चॅप्टर 2:10-11 ऐका आदल्या पिळग्यांचेर नदर घाला आनी पळया सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला की तिरासानेन ताका भिवन सळटल्याक ताणें केन्ना तरी सांडला पळया मोगाच्या भावा भयणो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो केन्नाय निराश जायना निराश जालाय निराशेतान तुका तो भायर काडटा इतलेंच सकाळी सांग आयकलां आमी पातकी जिणी बदला तितलेंच प्रवाद्या मुखांतरी देव तो उलयलो जेजू क्रिस्ता मुखार तो उलयलो वय मू जिणी बदलिया
आनी बचाव जाया कित्याक हो संदेश मनीस जेणी बदली ना म्हूण परत परत हो संदेश वय मू देखून पळया किर्तन 70-12 ऐकूया पळया थंयसर कितें म्हणटा ताका उलो मारतल्या गरीबांक तो आयकता गरीब म्हळ्यार पयशे नासले न्ही खालचो जाल्लो गरीब सोम्या मुखार वळखलो पाताक वळखलो कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबाक दुर्बल्यांक आनी आदार नासलेल्यांक तो पावतलो सोमेस्तांक बरें केल्लें सोमियाचें नांव पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हरतें ताचें नांव मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पविताचें नांव सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नांव संवसारांत समाधान हाडून दिल्लें नांव सगळ्या लोकां सताची दाखोवन दिल्लें नांव काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें नांव पातकातावन सुडका दिवन खंयचें तें नांव सोम्याचें नांव येसु नाम ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವು ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ देखून जॉन 16:20 तुम्ही दुखेस्त तुम्ही रडतेल्यात पण तुमचे दूख संतोषान बदलतले म्हूण ऐका जॉन 16:20 सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही सुस्कान रडतेल्यात पूण संसार तो कुशल बरीत आसतलो तुम्ही दुखेस्त जातेल्यात पण तुमची दूख संतोषान बदलतले तुमचे दूख संतोषान बदलतले येदोळो इतले उतर ऐकता इल्ले म्हणे दूख बदल लागिना संतोष आई लागिना खंडित येतलो मोगाच्या भावा भयणीनो इजाया 50:5-12 खरेंच तुम्ही संतोषान थाळयो भेटतल्यात पळया खरेंच तुम्ही इजाया 55:12 खरेंच तुम्ही संतोषान भायर सरतेल्यात आनी शांतीन तुम्ही पाटी येतेल्यात पर्वत आनी दोंगर तुमचे मुखार उल्हासान गितां गायतले आनी गांवांतले सगळे रूख ताळयो पेटतले आता गांवांतल्या रूख आनी थाळयो भेटचे न्ही हांगा बसलेल्या रूख आनी थाळयो भेटी जाय आमी ते रूख थाळयो भेटू वय मू ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಕೈಯ ತಟ್ಟಿ ಹಾಡೋಣ ದೇವಾದಿ ದೇವ ರಾಜಾದಿ ರಾಜ ನನಗಾಗಿ ಬಂದು ಕಾಪಾಡ್ಯಾರು ಜಯಕಾರ ಮಾಡಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡಿ ಅವರನ್ನು ಕೊಂಡಾಡುವ ಶ್ರೀ ಯೇಸುನಾಥ ದಯ ನೀಡ ಬಂದ ರಕ್ತವ ಸುರಿಸಿ ಕ್ಷಮೆ ನೀಡ್ಯಾರು ಜಯಘೋಷ ಮಾಡಿ ಸ್ತುತಿಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಕ್ರಿಸ್ತರನ್ನು ಕೊಂಡಾಡುವ ದಿವ್ಯಾತ್ಮ ದೇವ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಜೀವ ನವಜೀವನ ನಮಗೆ ನೀಡ ಬಂದರು ಶುಭ ಗೀತೆ ಹಾಡಿ ಕೈ ಮುಗಿದು ಬೇಡಿ ಪ್ರಭುವನ್ನ ಕೊಂಡಾಡುವ ಕೈಯ ತಟಿ ಹಾಡೋಣ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಕೈಯ ತಟಿ ಹಾಡೋಣ ಕೈಯ ತಟಿ ಹಾಡೋಣ ಬಾರೋ ನೀ ಬಾರೋ ಕೈಯ ತಟಿ ಹಾಡೋಣ खंडी जावन आज सर्वस्व संतोष पावता आमच्या सर्वांचेर ल्हानशा हिंडा तूं कांय भिये नाका आज भुगंब कुश कोण तो पिक्चर असो न्ही आमचो धनी रचणार स्वामी मोगाच्या भावा भयणीनो एक पातकी जावन आसल्यार पाताक सांडटाना त्या खोट्यापणाक फाट करताना आयची सुवार्ता आयकल्या पातकी जिणी बदलताना मोगाच्या भावा भयणो तुजी पिडा तुजी खंत तुजी निरासपण तुका कितें असाध्य म्हणलें पळय हें सगळें तो स्वामी साध्य करून दाखयता म्हज्या जिवितांत थोड्यो संगती असाध्य म्हूण आशिल्ल्यो सोरो सोडून म्हाका असाध्य म्हूण कांय बगोवं नासलें पूण थोड्यो संगती असाध्य आशिल्ल्यो सगळ्या म्हज्या सम्यान आज म्हाका साध्य केला मोगाच्या भावा आज म्हज्या संवसाराची आशा आसा पळय कुडी रक्त मासूची वडण्यो म्हणल्यार आसात पळय आज त्या वडण्यातावन म्हाका सुडका दिल्या देखून आज ती सुडका मेळ्ळ्या मागीर हांगा उबे कित्याक म्हळ्यार
पळय थोडे आतां पयलें पाद्र्याबान हांव बसून आसलो तें पाद्र्याबान तें एनावन्स केल्लें हांवें पाद्र्याबान सांगूंक ना पाद्र्याबान सांगिल्लें कितें पवित्र आत्म्यान तें सांगयल्लें संवसाराची आशा आमकां निराशा करता आवडो सांगला न्ही भावानी सांगता आज तुमकां हें सांगता तुमी म्हाका सांगू पुरो ओ मजा मारली सगळें जालें वात आमकां सांगता ना मोगाच्या बावणो हांवें भोगिल्ले आठे विटे त्या पथकाचे आठे वेटे ती दूख हांवें कोणाक सांगूंक जावना ते केवळ सांगला म्हज्या सोम्या मुखार आनी वळवळून आसल्या म्हज्या सोम्यान म्हाका उखल्ला देखून आज हांव तुमकां सांगता हे वळवळे तुमचे थंय येवचे नाकात म्हणल्या खातीर देखून म्हजी जिणी संपूर्ण तरान म्हज्या सोम्याक ह्या थळार हांवें समर्पिल्या संपूर्ण सगळो वेळ कितलोय वेळ आनी म्हाका कोणी कितें सांगल्यार म्हाका कांयच पर्वा ना म्हज्या सोम्याच्या पांयला ह्या हुंबरार सोम्याच्या मंदिरान म्हाका 26 वरां रावूं मेळ्ळ्यार म्हाका कांयच पुरा सणना मोगाच्या भावा भयणीनो हांव संतोश पावतां आज जाणात गी ह्या आत्मीक बापाय खातीर आज हांव संतोश पावतां ह्या आत्मीक भावा खातीर ह्या दैवी कुटुंबा खातीर आनी हांगा बऱ्यांतलो बरो जागो फावो केल्लो एका काळार तिरस्कार जाल्लो मनीस हांव मनशा मुखार तिरस्कार लजेक पडलो आज त्याच लजेक पडल्याक सोम्यान उखल्ला आनी मुखार तुका तुजी लज बगूंक पडचें ना झेफेनिया अवस्वर 3:18 वास 18 आनी 19 वास हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची ना त्या वेळार हांव तुजे जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो तोंट्यांक हांव निवारतलो वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो जर हांगासर तुमी कोणी वाट सुकल्या तर खंयची वाट तुमकां कळीत आसा म्हाका कळीत ना म्हज्या वाटो हांवें खंतारा सुरू सांगलें पळय ह्यो वाटो म्हज्यो आसल्यो ह्यो हांवें बदलिल्यो देवाच्या उतरांत हांवें स्विकार केलें देवाच्या उतरांत आमी स्विकार करूंक जाय देवाचें उतर आमकां तीच दितना तें आमी तकली बागय जाय ना म्हाका जायना बा जायना रे पाटी हांव पाटी सरलोय गेलोय पाटी गेलोय तुमी आसात कित्याक आज तुमचो विश्वास तुमी सोम्याचेर दवरला तुमची जिणी तुमी बदलूंक खुशी व्हरतात आमी खुशी वेल्या पुरो देव सगळें साध्य करून दाखयता देखून पळया मोगाच्या भावा भयणीनो किर्तन 103 वळो 3 आनी 4 आमी आयकुया पळय तुजे अपराध तो बक्षिता तुका मागीर भिरांत ना पूण तुवें हे नियम आसा हें आसा तुवें आनी फाटीं वचोन वचो संवसाराच्या आशेक तुवें भुलोवन वचो हां वास सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सर्व तुज्यो पिडा पयस करता तुजो जीव फोंडांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळतेचो मुकुट घालता आयकलें गे मोगाच्या भावा भयणीनो आयकता गे आमकां कान आसात गी कान आसा तो आयको म्हणटा वय मू कान आसल्या पुरे आयकचें की नाका परत वास सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता सर्व तुज्यो पिडा पयस करता ह्या दाळा जाता जाणात गी हें सांगतना जायत्या लोकांक बा हो हांव कालें करता ना तुवें तुज्या पातकाक ती तुवें शिक्षा बगयचीच हांवें ती बगल्या रात दीस न्हीद नासतना म्हाकाच्या भावा भयणीनो न्हीद पडना म्हाका हांवें केल्लें पातक म्हाका परत परत वचता पूण त्या पथकांतल्यान भायर काडलें कोणें म्हज्या जेजून तुमच्या जेजून हांव सांगना म्हज्या जेजून हें म्हजें म्हाका बक्षिलें आनी आज कितें म्हणटाय वास सगळे तुजे अपराध सगळे म्हजे अपराध तो बक्षिता सर्व तुज्यो पिडा पयस करता तुजो जीव फोंडांतलो निवारता फोंडांतलो देखून तुजो जीव निवारता तो आयकलें गी फोंडांत तूं पडलाय कसलोय फोंड जावन दी चिंता करी नाका सर्वेस्पर आयला देखून मोगाच्या भावा भयणीनो देखून इजाया 41:13 कित्याक हांव सर्वेस्पो तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरता हांव तुजो उजवो हात धरता उजवो हात धरता म्हूण रेस्पेरा दीस मात म्हणचे न्ही गी उजवो हात धरचो मागीर धरूंक येतात ते थोडेच धरतात मागीर धरतात ते पूण सर्वेस्पर तुजो उजवो हात सदांच धरता हर एक घडी धरता आनी हांव तुका सांगता भिये नाका हांव तुका आदार दितलो फळ्या मोगाच्या भावा म्हणून कसली उतरां मोगाच्या ही आमी स्विकार केल्यार मात्र देखून आमच्या जिणये वय जायती कंतान आसा जिणयेच्या पयणार न्ही पूण पळय जिणयेच्या हें पयण आसा न्ही आमी विसरूं नजो जेजून आमकां दाखयल्ले काकुळत सकाळीं आमी काकुळती आयकला दया विशयान आयकला वय मू ताणें दाखयल्लो मोग आमी विसरूं नजो
केन्नाच विसरूं नजो. देखून ते एक हिंदी खंतार आसा, तुमी आयकलां गोत्तो ना, आयकल्यार तिका शांत रावा, तुमी आयका मात्र. जिंदगी के सफर में यीशु है तेरे संग, जिंदगी के सफर में यीशु है तेरे संग. तू भूलना नहीं प्यार को ना नहीं, यीशु का दामन. तू भूलना नहीं प्यार खोना नहीं, यीशु का दामन. जिंदगी के सफर में यीशु है तेरे संग, यीशु का फसल तेरे साथ रहेगा. निराशा में नया आशा वो देगा, संकट के समय तुझे सहारा देगा. हाथों को थाम कर साथ चलेगा. तू भूलना नहीं प्यार को ना नहीं, यीशु का दामन. दर्शन के साथ तुझे सेवा वो देगा, प्रभु की महिमा तेरी जीवन से होगी. भलाई से बुराई को जीत तू लेगा, विश्वास की दौड़ तू पूरी करेगा. तू भूलना नहीं प्यार को ना नहीं, यीशु का दामन. तू भूलना नहीं प्यार को ना नहीं, यीशु का दामन. जिंदगी के सफर में यीशु है तेरे संग, यीशु है मेरे संग, यीशु है हमारा संग. असा गे ना असा. बारूकाचो बूक अवस्व 2 वळू 16 आणि 18. खंतीन बुडलेली, भगवन गेल्ली, बॉल नाचलेली, दिश्ट उणी जाल्ली, बुकेल्ली मनशां पळ्या पोरात नवें जिवी जोडटले म्हणटा. बारूक 2:16-18. सर्वेस्पराम तुझ्या पवित्र निवासांत सकला दिश्ट घाल आणि आमचो उगडास कर. तुझे कान दी सर्वेस्पराम आणि आयक. तुझे दोळे उगड सर्वेस्पराम आणि पळे. पळे पूण कंतीन बुडलेली, बागवून आणि बॉल नासतना सळटली मनशां, दोळ्यांची दिश्ट उणी जाल्ली आणि बुकेल्या आत्म्याची मनशां, बुकेल्या पोटाची आत्म्याची मनशां. आमकां कळीच जाय. बूक आसून ती पोटाक बूक आसून वसून ती गरज न्ही. बुकेल्या आत्म्याची मनशां तुझी महिमा आणि प्रामाणिकपण वाखणतली. पळया प्रामाणिक तुझी महिमा वाखणतली. बुकेल्ली, दिश्ट उणी जाल्ली, बागवून गेल्ली. वय मू देखून आसा न्ही ते कंतारेक. खंतीन भरलेल्यांक तुवें बुजयलें, पिडेन आसलेल्यांक तुवें गूण केलें. पयस कर मोजी खंत बेजाराय, दितो म्हाका तुजी. आज म्हजी खंत, म्हजी बेजाराय, म्हजी इराराय सगळी पयस केल्या म्हज्या जेजून मोगाच्या भावा भयणो. आज म्हाका खंयची खंत ना, कांय ना. काल एकच खंत, कितलो वेळ सोम्याच्या पांयां दळा, सोम्याक आयकोनची इतलीच खंत. असलें एक बदलावण पळय. कशी मनशां थंय बदलावण जाता. संवसार आशा कशी पयस गेली, कोणें काडली, कोणें सांगून गी. आज कोणी सांगताले ना हांगा सोम्याच्या पांयां दळा. देखून पळय आनी मोगाच्या किर्तन 30 आणि 4 वळू 18-19. किर्तन 34:18-19 वाच. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्प लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. पळया खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. नितिवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता. पळया न्ही निवारता. पूण निवारता म्हळ्यार सांगल्या फावना आमी ताचेर विश्वास दवरी जाय. वय मू किर्तन 145:18 वाच. खाल जाणता ताका उलो मारी जाय. काल तोंडार काल वंट आसत म्हण न्ही. खाल जाणा सकाळीं सांगलां आमकां, आयकलां आमी. खाल जाणता हें दूख आहा पळय, वळखोवचें आहा पळय सोम्या मुखार. खाल जाणता थोड्यो संगती सांगोदानांतल्यो विनवण्यांत त्या वेळार तोंडान भायर येतात. आमी वळखता सोम्या तुज्या सेवाका विरोध.
ह्या जाका विरोध ह्या कोणा मुखार वय सोम्या हांव सूख म्हजे तान सूख घडल्या म्हज्या उतरांनी म्हज्या करण्यांनी हांव वळखता सोम्या म्हाका वळखता सोमी कितें करता तुका फाटीं धाडटा गी फाटीं धाडिना तुका सड आनी सड तो मोग करता वास आपणाक उलो मारतेल्या समेस्तांक काळजातावन उलो मारतेल्यांक सर्वेस्व सदांच लागीं आसा पळया सदांच तो लागीं आसा पळया न्ही सदांच तो लागीं आसा कित्याक म्हणजे जेजून सांगला न्ही संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो संवसार म्हळ्यार खंयचो संवसार आमचो संवसार म्हजो संवसार हो संवसार साडटा आमचो वय मू मॅथ्यू 28:20 वास आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो हो विश्वास आमी आमचे लागीं आसच जाय तो विश्वास आसच जाय ताका मानवचें करतना हो विश्वास आसा जाल्यार मात्र आमचे सांगातो आसतलो ना तर तो आमचे सांगाता आसचो ना पळया किर्तन 147 तीन वळवास 147:3 पापसली काळजां पळय पापसली काळजां पापसांची म्हळ्यार कितें कोणी बाले मारल्यात गी ना न्ही गी उतर म्हळ्यार आमच्या जिणयेंत आमच्या साली वरवीं आमची काळजां पापसल्यांत आज बरें करूंक तो खुशी तो राखोन आसा जेजू राखोन आसा आमची काळजां बरीं करूंक आमी ती काळजां कितें करीचे सोंडीचे वय मू आतां ऑपरेशन करूंक सोडिना काळजां आमकां मागीर भितर ब्लॉक घालूंक जाता ती समग्र जातात गी ना न्ही गी देखून जेजूचे उतार आमकां कितें सांगता पापसली काळजां तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांदता पळया मोगाच्या भाव 145:14 आनी कितें म्हणटा पळय पडतेल्यांक तो उखलता म्हणटा 147 145:13 पडतेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता पळया मोगाच्या भाव अशी उतरां आमकां ही उतरां आयकत आसतना कशें बगता आमकां खंत आसा गी निराश पयस वता गी ना वेता गी खंडीत म्हाका वेता देवाची उतर आयकूनच निराश म्हणजे पयस गेल्लें जेरेमिया 31:25 पळय थकलेल्यांक तो नव्यान बोल दिता पडलेल्यांक नव्यान उखलता बागोवन गेल्यां परतो निट्ट करता वास जेरेमिया 31:25 कित्याक तकलेल्यांक हांव नव्यान जिवान भरतलो नव्या जिवान भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो पळया मोगाच्या भाव भयणो बागवान गेल्ल्यांक हांव दादोशी करतलो आतां बागवानच्या खाली कुडीन मात चिंते नाकात आमी कुडीन पडल्या म्हण चिंते नाकात कूड न्हय पूण आत्मीय रितीन आमी खंय पडल्या गी थंय तो आमकां उठयतलो आत्मीय रितीन खंय बागवून गेल्या आमकां तो नीट उबें करतलो मोगाच्या भावा भयणीनो कूड ही संवसारांत तात्कालीक पूण आत्मो सदांकाळ वय म्हूण एजेकियल 34:16 पळया न्ही सांडलेल्यांक हांव सोदतलो पळय तो सोदूंक आयला सोदून आसा हो म्हजो पूत हो म्हजें येत की पाटी एजेकियल 34:16 सांडलेल्यांक हांव सोडटलो वाट सुटलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो गायेल्यांचे गाय बांदतलो पिडेस्तांक घट करतलो आनी घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो पळया मोगाच्या भावा भयणो कसो तो हें सगळें आसा आमी उतर आयकलां तुमी उतर आयकल्या वय मू ही सगळीं उतरां आमकां कितें करता आमचें जिवीत नवें करता आमकां तो नव्यान बांदता आमकां तो नव्यान बांदता म्हळ्यार कशें बांदता दर्यान बांदता गी ताच्या उतरांनी तो आमकां बांदूंक कशी व्हरता एक दळदिरो जाल्यार जर सरस्पराको उलो मारता जाल्यार सरस्पर आयकता म्हणटा किर्तन 30:4 एक दळदिरो म्हळ्यार कशें मनशाक नाका जाल्लो वायट केल्लो वय मू जाल्यार तो वळखून सर्वेस्पराक उलो मारता जाल्यार पळय वास हांगा आसा एक दळदिरो सर्वेस्पराक तो उलो मारता सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता पळया न्ही गी तुका आकांत आसात गी आकांत आसा जाल्यार सोम्याक उलो मार आनी कोणाक उलो मारूंक वचनाका कोणाक उलो मारल्यार कोणें कांय कर तुजे कश्ट तूं म्हाका सांगता जाल्यार म्हजे कश्ट कितले आसा तुका कळयता जर म्हजे कश्ट हांव तुका सांगता जाल्यार हांव कितें सांगून गेलो म्हणटात देखून सर्वेस्पराक सांगल्यार जेजूक सांगल्यार तो आयकता की ना खंडीत तो आयकता मोगाच्या भावा भयणीनो देखून किर्तन 9:10 सर्वेस्पराच्या नांवाचेर विश्वास दवर सर्वेस्पर खंडीत म्हाका बरो करतलो सर्वेस्पर म्हाका खंडीत दितलो जेजू म्हाका खंडीत पावतलो म्हणलो बरोवसो तुका आसूंक जाय किर्तन 9:10 तुझे नाव वळखता ती तुझे विश्वास दवरतली कित्याक तुका सोदतेल्यांक तूं
सर्वेस्पराम सांडून घाली नाही. कोण्या सर्वेस्परा कोण स्वतः तो केदींच सांडून घालिना. इजाया 40:29 पळ्या न्ही परत आमी ऐकूया. थकलेल्यांक तो सकत दिता. इजाया 40:29 थकलेल्यांक तो सकत दिता. तो सकत दिता. बोल नातलेल्यांक बोल नातलेल्यांक तो घटाय दिता. तो घटाई दिता. ऐकले गी यु हां पुरो पुरो. थकलेल्यांक तो कितें करता. हां थकलेल्यांक तो सकत दिता. बोल नातलेल्यांक तो घटाय दिता. पळया इजाया 44:1 and 2 आतां परत वाच. जाकोबा म्हज्या सेवकां हांवें विंचून काडलेल्या इस्रायेला हें उतर आतां स्विकार आमकां आमी करीत जाय. म्हाकाच तुमी हर एक तुमी तुमकां स्विकार करीत जाय. आतां स्विकार करचें म्हळ्यार कितें. स्विकार करतना सर्वेस्पराचें उतर ही बासोवणी तुजें तें म्हजें तें जारी जाता. कितें म्हणटा. जाकोबा म्हज्या सेवकां म्हज्या सेवका हांवें विंचून काडलेल्या इस्रायेला आयक. सर्वेस्परान तुका आरसला. आवयच्या गर्भान तुका आकारला आनी तो तुका आदार दिता. तसो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. जाकोबा म्हज्या सेवका हांवें विंचून काडलेल्या पळया ताणें विंचून काडला न्ही. जॉन 15:16 पळया जेजू कितें कशें म्हणटा पळय. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विंचून काडलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्या. तुमकां विंचून काडल्या. पळया म्हाकाच्या भावा भयणीनो आमी तें उरचें फळ दिवच्या खातीर आमकां विंचून काडलां वय मू. आतां पळया हें केदाळां साध्य घेवं म्हळ्यार आमकांच आमी ल्हान भुरगीं जावन सोम्याच्या हातान दिसय. आतां आमी जावं पुरो आमकां प्रायवेट जाल्या वय मू पूण आमकांच आमी ल्हान जायचें खालतें जाय आनी सोम्याच्या हातांत पडटा आसतना हे कंतार तुमकां दवरता. हें कंतार ऐका पळया न्ही. जेन्ना आमी सोम्या मुखार खालतीं जाता आमकांच ल्हान करता आमी आनी त्या दाळा मात कितें जाता पळया. निन्न कೈಯಲ್ಲಿ ನಾ ಗುಬ್ಬಿ ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನಿನ್ನ ತೋಳಲ್ಲಿ ನಾ ಮುದ್ದು ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನೀ ಆಡಿಸಿದರೆ ಆಡುವೆನು ನೀ ಹಾರಿಸಿದರೆ ಹಾರುವೆನು ನೀ ಆಡಿಸಿದರೆ ಆಡುವೆನು ನೀ ಹಾರಿಸಿದರೆ ಹಾರುವೆನು ನಿನ್ನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ನಾ ಗುಬ್ಬಿ ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನಿನ್ನ ತೋಳಲ್ಲಿ ನಾ ಮುದ್ದು ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನಾನು ಏನು ಬಿತ್ತುವುದಿಲ್ಲ ನಾನು ಏನು ಕೊಯ್ಯುವುದಿಲ್ಲ ನಾನು ಏನು ಬಿತ್ತುವುದಿಲ್ಲ ನಾನು ಏನು ಕೊಯ್ಯುವುದಿಲ್ಲ ನನಗೆ ಆಹಾರ ಯೇಸು ಕೊಡುವನು ನನಗೆ ಆಹಾರ ಯೇಸು ಕೊಡುವನು ನಿನ್ನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ನಾ ಗುಬ್ಬಿ ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನಿನ್ನ ತೋಳಲ್ಲಿ ನಾ ಮುದ್ದು ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನೀನೆ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದವನು ನೀನೆ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡವನು ನೀನೆ ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದವನು ನೀನೆ ನನ್ನ ಆರಿಸಿಕೊಂಡವನು ನೀ ಒಳ್ಳೆಯವ ಸವಿದು ನೋಡಿದೆನು ನೀ ಒಳ್ಳೆಯವ ಸವಿದು ನೋಡಿದೆನು ನಿನ್ನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ನಾ ಗುಬ್ಬಿ ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನಿನ್ನ ತೋಳಲ್ಲಿ ನಾ ಮುದ್ದು ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ಓಡಿ ನಾನು ದಣಿಯುವುದಿಲ್ಲ ನಡೆದು ನಾನು ಬಳಲುವುದಿಲ್ಲ ಓಡಿ ನಾನು ದಣಿಯುವುದಿಲ್ಲ ನಡೆದು ನಾನು ಬಳಲುವುದಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮನು ನನ್ನ ಸಹಾಯಕನು ನಿನ್ನ ಆತ್ಮನು ನನ್ನ ಸಹಾಯಕನು ನಿನ್ನ ಕೈಯಲ್ಲಿ ನಾ ಗುಬ್ಬಿ ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನಿನ್ನ ತೋಳಲ್ಲಿ ನಾ ಮುದ್ದು ಮಾರಿ ಏಸಪ್ಪ ನೀ ಆಡಿಸಿದರೆ ಆಡುವೆನು ನೀ हारिसिದರೆ हारुवेनु. आता चिंते नाकात उबोन येता म्हणून कशें
त्या सोम्याच्या उतरान ताच्या मोगाच्या भावा म्हणून जेन्ना वेचीक पूतू पोळ्या निंगी असले सगळे काडून गेलो वयमू असले सगळें होगडायलें वयमू निमाणे निराश जालो खंतींत बुडलो वाट ना कितेंच ना म्हणटना ताका उडास येता त्या दाळा बापा इसो सारकी उडास ताका येता त्या दाळा बापा इसो आनी कितें म्हणटा लोकाच्या शुभ वर्तमान आवाजवर 15 वळ 20 आनी 1 20 आनी 4 वाच लोक 15, 21, 24 तो वूळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाची आनी तुजे विरोध पाप आदारले तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणूंक की हांव योग्य न्ही पूण बापय आपल्या साकरांक आपूण सांगी लागलो वेगी वसा आनी असलेल्यांतलो उत्तम दगलो हाडन ताका नेसया ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला सरबेस्तो एक पाटको हाडन मारा आनी आमी खावन जेवन गंमत करया कोण्या मोगाच्या हांगा एक घडीत आसा तें कशें म्हळ्यार पळया न्ही आशिल्लें ताचे कडेन जायतें आशिल्लें वय होगडायलें आशिल्लें होगडायलें आतां होगडायलें म्हण तो खंतीन पयस गेलो की पयस गेलोय पाटी आयलो की ना हें आमकां कळीत जाय जर आमी कितें होगडायलां जाल्यार आमी पयस वयचें न्ही जेजू ते फाटी येवचें जावं पुरलें भिरांत दिसतली लज दिसतली कावजीण येतली मनशांच्या दोळ्याक तूं पळय नाका बसल्या गाड्या सोम्याक पळय स्तेपाना बरी आज आमी पळय सुकोवन गेल्या म्हण खंतीन बसचें न्ही निराशेन बसचें न्ही जाकेवान कशें जीव जोडलें की ना आमी वळून आयकलां आमकां आयकूंक मेळटा तूं 19 लोक 19 एक वळ 8 आनी 10 वाचचें नाका आतां वेळ जालो पूण कित्याक म्हळ्यार ताणें आशिल्लें सगळें वांटून दिलें वयमू अर्द वांटो दुबळ्यान दिलो आनी कोणाक लुकसाण गेल्लें ताणें 4 वांटे न्ही वांटून दिलें आतां वांटून दितना कितें जालें आईच्या घरा आईच्या दिसा ह्या घराक रेबेल्लो विल्लाक न्ही स्टॅनीक तुमी असले हर एकले आमकां हें देवाचें उतर हें बगलें गी तुमच्या काळजांत आज देवाचें आयकताना बगलें गी आज म्हज्या घरांत जेजू आयला सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गींचो म्हजो इश्ट जाल खंडीत मोगाच्या भावा भयणो आमी निराश जावचें न्ही आमचें खोटेपण वायट सांडुया कितें देवा मानवना तें पयस करया आनी पयस करून जेजू थंयच त्या बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सदांच रावया हेंच भाग देव आमकां भाव करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.